Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant along with Social Welfare Minister Subhash Desai launched the Chief Minister's Pre-Matric and Post-Matric Scholarship Portal on Wednesday, aiming to simplify the scholarship process and extend timely financial support to students across Goa. The 10th standard to higher education पर्यंत, even though थोड्या भुरग्यांक from the 5th standard to 10th standard ह्यो म्हणजे तेका pre-matric scholarship आणि post-matric scholarship, higher education scholarship अश्यो वेगवेगळ्यो SC, ST, OBC and including EWS economical weaker section ह्यो सगळ्यो scholarship आसा up to the म्हणजे including the bursary scholarship जितकी फीस EWS कॅटेगरीतलो भुरगो सुद्दां जी स्कॉलरशिपीची फीस भरता 25,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ती स्कॉलरशिपीची फीस ताका परत मेळटा. इन्क्लुडींग द ग्रॅज्युएशन कॉलेजीत जी 10,000 रुपया फीस भरता ती सुद्दां 10,000 रुपयाची फीस ताका परत मेळटा. फाटल्या 4-5 वर्सांक म्हज्या लक्षान आयलें की 50% ऑफ द भुरगे जे इलिजिबल आसता ते स्कॉलरशिपाचे फॉर्मूच भरिना आनी ह्या कारणान तांकां वेगवेगळे कडेन 20,000 रुपया सुद्दां फीस आसत जाल्यार तांकां एकदां प्रॉब्लेम क्रिएट जाता. गांवांतल्यान आमी हो विशय पळयता म्हणून म्हज्या लक्षान आयलें आनी ताकाच लागून हाल्लीच हांवें जेन्ना एक लॉ स्टुडंट्स म्हणजे आपल्याक फीस भरपा खातीर जेन्ना पर्सनली म्हाज्या कडेन आयलो ताज्या उपरांत म्हज्या लक्षान आयलें की अवेरनेस लोकांच्या मदीं जावप चड गरजेचें आसा. म्हणून माय डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर आनी फायनान्स डिपार्टमेंट हांच्यांनी मेळून तो CM स्कॉलरशीप पोर्टल काडलो. ह्या CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर केंद्रांतले आनी राज्यांतले दोनूय इन्क्लुडींग ट्रायबल वेलफेअर आनी सोशल वेलफेअराचो कंपोनंट थोडो केंद्र सरकाराचो आसा. तोय कंपोनंट सुद्दां हाज्या वयल्यानूच एप्लाय करपाक मेळटा. आमीच फॉर्म फॉरवर्ड करता फॉर द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी ताज्या उपरांत पयली कंपोनंट आमी रिलीज करता स्टेट गव्हर्मेंटाचो जितको कंपोनंट आसा तितको आमी डायरेक्टली रिलीज करता. केंद्र सरकाराचे पयशे आयल्या उपरांत तांचेय पयशे तांच्या डायरेक्ट अकाउंटाचेर रिलीज करता. खंयसरूच हांगासर चेक दिवपाची सिस्टम ना. हे पयशे खंयच्याच कॉलेजीत वचना. हे पयशे तेणी पयलीं भरपाचे आनी प्री रिसिप्ट रावपाची सिस्टम इतकी सोंपी आसा. इंडिविज्युअल जो भुरगो आसा तेणी पोर्टलाचेर वचप, तेणी पोर्टलाचेर जितके डॉक्युमेंट मागल्या ते पोर्टलाचेर तेणी डॉक्युमेंट अपलोड करप. व्हेरिफिकेशना खातीर त्या इन्स्टिट्युशना कडेन वयता. त्या इन्स्टिट्युशना हांव त्या खातीर सगळ्यांक आव्हान करता जितकी इन्स्टिट्युशन्स गोंयांत आसा किंवा गोंयांतले भुरगे जर भायर शिकता आसत कर्नाटकांत जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या इन्स्टिट्युशनाचो हेड कोण स्कॉलरशीप पळोवपी हो आमच्या डिपार्टमेंटाक कळोवचो सो डॅट ह्या पोर्टलाचेर तेकाय बी डायरेक्टली कारण व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट करपाक आमी त्या इन्स्टिट्युशनाक धाडटा. इन्स्टिट्युशनान एकदां व्हेरीफायड म्हटलें काय ते पोर्टल डायरेक्टली आमी म्हणजे ओपन करपाचो रायट परत आमच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक उरता. इधर सोशल वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन ते व्हेरीफाय करता आनी एकदां व्हेरीफाय जालें काय कन्सर्न डिपार्टमेंट ताका ते पयशे दिवपाची सँक्शन दिता. सो ऑटोमॅटिकली द फायनान्स डिपार्टमेंट हे पयशे तेंच्या अकाउंटार ट्रान्सफर करतात. त्या खातीरच हांव सगळ्या स्टुडंट्सांक आव्हान करता की तांच्यांनी आपले पोर्टलाचेर डॉक्युमेंट अपलोड करचे. व्हेरिफिकेशन आपल्या इन्स्टिट्युशनान म्हणजे गोंया भायर आसत जाल्यार आमी गोंयांतल्या सगळ्या इन्स्टिट्युशनाचो नोडल ऑफिसर आमच्या कडेन नोंद जाल्लो आसा सिस्टमीन आनी ताका सिस्टम खबर आहा. गोंया भायलो जर आसत जाल्यार तांच्यांनी आमकां मुद्दामून ती जे स्टुडंट स्पेशली द नर्सिंग करपाक आनी इतर एड्युकेशन घेवपाक भायर वयता आनी जे इलिजिबल आसात त्या सगळ्या खातीर आव्हान करता ह्या स्कॉलरशिपाचो तेंच्यांनी फायदो घेवचो जेणे करून आमकां तांकां ही सगळ्यांक स्कॉलरशीप दिवपाक मेळटली. मॅक्स टू मॅक्स म्हणजे अप टू 40,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ही तेंची फीस ही तांकां परत मेळटा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी ह्या पोर्टला वयल्यान एप्लाय करच्यो. अजून 2 स्कॉलरशीप ज्यो आसा पळय न्ही म्हणजे लेबर वेलफेअर स्कॉलरशीप ती आमी ह्या पोर्टलाचेर घेवपाची आसा. म्हणजे इन्क्लुडींग प्रायवेट सेक्टरांत जे कोण काम करता आनी ताका लेबर वेलफेअरा खातीर एलिजिबल आसा तेजोय विदीन 45 डेज तेजेय बी आमी ह्या पोर्टलाचेर घेतले. त्या पोर्टला वयल्यान मागीर एप्लाय करपा खातीर तांकां बरें पडटलें. सो हांव सगळ्या पुराय स्टुडंट्स आनी बाकी सगळ्या इन्स्टिट्युशन्स हांकां आव्हान करता की CM स्कॉलरशीप पोर्टल हो भुरग्यां खातीर स्कॉलरशीप घेवपा खातीर इट इज इजी आसा. लास्ट इयर 13,000 भुरग्यांनी तांकां विदीन 15 दिसाच्या भितर तांचे पयशे ट्रायबल वेलफेअरा भितर एप्लाय केल्ले. हे 15 दिसांनी तेंच्या अकाउंटार जमा जाले. खुबशे भुरगे एप्लाय करता आनी परत सांगता म्हाजे पयशे म्हाका मेळोकूच ना. ती खंयच्याच डॉक्युमेंट खंयच्याच ऑफिसान व्हरून फॉर्म दिवपाची गरज ना. तांच्यांनी फॉर्म आमच्या पोर्टलाचेरूच भरचो. तांकां मॅक्स टू मॅक्स हांव परत सांगता एका म्हयन्याच्या भितर आमी दिवपा खातीर आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी आमचे फायनान्स डिपार्टमेंट हे बंधनकारक आसा.